आता 8 दीस माहीत झालं उदक भरलेलं चालू आसा उदक हे आता तुम्ही इतले दीस आता खंय रावतात आमी भावा कडेन रावता ओके बट आता घरातले सामान बी कितें जालां आता सगळें पिड्यार जालां सो आता फुडें कितें आता ही कारवाय कोणाक करपाक सांगले तुमी सरपंचाक जावं पंचाक कोणाक मेळ्ळे हय मागीर तांच्यांनी कितें सांगलां तुमकां करता म्हणून सांगलां आयज आमच्या बेतकी खांडोळ्यान 30 जाग्यांचेर मोठे पावस पडल्या कारणान खुबशीं घराच्यो कंपाउंडाच्यो वाली घरां झाडां पडप बाकीचे आता हांगा तुमी पळयलां उदक कशें भरलेलें आसा त्या घरान सुद्दां हांगा उदक पावल्लें आसा म्हणून हांव आमचे सरपंच आमचे पंच वांगडी मनोज गांवकर सरपंच आमचे विशांत नायक आनी आमचे तलाटी सेक्रेटरी आतां येवन हांगा पळोवन गेल्या त्या घरान ते लोक रावता म्हटल्यार हांगा खूब भंय दिसता आनी हांव सुद्दां आतां सरपंचाक सांगलेलें आहा की तांकां ह्या घरांचेर सद्याक खंय तरी शिफ्ट करुया आनी जाता ते परीन आमी आमच्या बळसांचे पयशे तशेंच पंचायतीच्या फंडांतून हेल्प तो जालोच पूण आमी सगळे पंच सरपंच बाकी सगळे आमचे पंच वांगडी आमी स्वताच्या बळसांचे पयशे मोडून आयज लोकां खातीर सेवा करपाक हांगा येयल्ले आसा 12-13 दिसांनी भरपूर पावस पडून आयज गोंया भितर सगळ्यांची खूब जाणांची हानी जाल्ली आसा तशेंच भशेन आयज ह्या घरान आयज उदक म्हणजे पावसाचें उदक जें वयर आसा तें उदक सगळें ह्या घराच्या सकल्या मजल्याचेर भरपूर उदक भरलेलें आसा आनी तेंचे घरान जें सामान आसा किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसा ताका खूब इफेक्ट जाल्लो आसा आनी सकयल जे कोण तांच्या रावतालो तेंच्यांनी आयज शिफ्ट करून तेंच्या वयल्या मजल्याचेर रावले म्हाका दिसता की हें उदक भरपाचें कारण म्हणजे फाटल्या 12 ते 13 दिसांक कंटिन्युअस जो पावस पडलो ताका लागून आयज ही मुश्की तेंचेर आयज व्हरलेली आसा म्हाका तेंच्या जेन्ना तेंचे कडेन आमी उलयले तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की फाटल्या 2 वर्साच्या टायमाचेर हें उदक हांगा भरता किंवां फाटल्या वर्सा आमी हांगा आयिल्ले तेन्ना आमी पळयलें की अशेंच उदक भरिल्लें आयजूय तें उदक तशेंच भरलेलें आसा आमचे प्रयत्न पंचायतीचे प्रयत्न किंवा म्हजो तलाटी म्हण किंवा म्हाजो सेक्रेटरी म्हण ते लागले सगळे ह्या वाठारांतलो पंच ते सगळे पंच आमी मेळोन ते आयज हांगा येवन पाहणी करून म्हणजे कशें तरी ह्या उदकाचो उदक सोडपाक कशें मेळटलें आनी तेंच्या घरान बरोबर कशें सुदाव ह्या उदकाचो लागलो तें पळोवपाक आयज आमी हांगा येयल्ले आसा आमी जाता तितलो प्रयत्न करून आमी सगळे मेळोन हे जे आयज तेंच्या घराचेर संकट जें येयल्लें आसा उदकाचें उदक तेंच्या घरान भरलां तें संकट तेंचेर कशें निवारण जातलें संकटाचें तें पळोवपाक आयज आमी तुम्ही बाब मनोज गांवकर तुम्ही एक व्यावसायिक आणि पंच सदस्य सामाजिक दृश्टीन तुम्ही वावुरतात तो तुमचो कसो कितें सहकार्य करता तुम्ही आता दिलीप गावडे हांणी पयलीं तेची इंजिनाची गायडन्स दिवची आसली आनी तेणीन हे टॅक्निकली कशें कितें हांव उदक येता तें पळोवन हे खरें घर मातशें हायटीक करूंक जाय आसलें आतां तेणी बांदलेंच आतां तेजें सोल्युशन म्हटल्यार हें उदक कशें वचपाचें तें आनी आमचे सरपंच हांव सांगलेलें आसा आतां एकूच सुवासाची घरान जाग्यांसून जी आतां तेजी पर्सनल प्रॉपर्टी आहा तेज्या जाग्यांसून फ्लो आसा आतां तेज्याच जाग्यांचो टेम्पररी उदक वचूंक शकता तेका आनी कांय सोर्स ना नाजाल्यार सेकंड थिंग म्हटल्यार ती खण आहा कोण तो प्रॉपर्टी ओनर आसा ती खण कोणाची आसा पळय तितून माती घालून तें क्लीन करप ती आमी घालीत न्हू जाल्यार तेजे ओनर आसा पळय तेका फायदो जातलो ते आमी करूंक शकना खरें आमी आतां कोण ओनर आहा पळय तेजे कडेन कॉन्टेक्ट करतले आनी तेजे कडेन वचून तेका रिक्वेस्ट करतले ती भर म्हणून नाजाल्यार आतां सामकी टेम्पररी पोजिशन म्हणजे उदक सकयल खालचेर देंवपाक लागून म्हटल्यार सुवासाची प्रॉपर्टी आसा पळय तितून मातशें डीप करून थंयसून मातशें स्लो करून तेजी उदक जें आसा पळय तेजी पातळी कमी करपाची